आम्ही 1.5 वर्सां पयलीं हांगा सुलभ टॉयलेट कित्याक 1.5-2 वर्सां पयलीं सुलभ टॉयलेट कित्याक बंद दवरल्या म्हणून आमी व्हिडिओ केल्लो आनी व्यासाक बी सांगलेले कळ्ळें तुमकां. आनी तुमकां ते 1.5 वर्सां सुलभ टॉयलेट सरकारान आपल्या जमनीचेर सुलभ टॉयलेट बंद केल्या. आनी तुमकां सांगता हे हांगासरलो इतलो जागो आहा ताका तो सगळो मेळोंक जाय म्हणून ह्या खंयच्या तरी हाका हे दिवन सोडला. हांगा एक टॅक्सीवाले रावतात. हे टॅक्सीवाल्यांनी मुतूंक खंय वचपाचें म्हणजे रस्त्यारूच वचपाचें काय कितें हें अशें दिसता. हांगा तुमकां खबर आहा कॅसिनो आहा. कॅसिनोचे इतले लोक येता त्या कॅसिनोच्या लोकांनी मुतूंक खंय रस्त्यारूच रावपाचें म्हणजे बायलां उजिरूच तेंच्यांनी मुतपाचें न्हिदपाचें अशें काय कितें. आतां हो जागो सरकारान त्या खंयच्या तरी ताका रिसॉर्टाक दिला आनी पळया ताका तो जागो दिवन हें एक व्हडलें नाटक केल्लें आसा. कळ्ळें न्ही. हालींच तुमकां खबर आसा कला अकादमी तेजो व्हिडिओ तुमकां आमी दाखयतात. कला अकादमीच्या फाटल्यान ती जे हें आसा कितें म्हणटा तें चिमणी जी आसलेली सिग्नल करपाची ती चिमणी पयरूच मोडल्या. तोय बी व्हिडिओ आसा. म्हणजे सरकार आपलें कितें कितें आसा तें मोडून प्रायवेटाक दिवन आपली पोळी भाजपाक फुडें मरप पर्यंत आपल्याक कितें इन्कम येवपाक जाय म्हणून हें सगळें नाटक करता काय कितें असो दुबाव मारता. दुसरो व्हिडिओ दाखयलो आमी थंयसर तुमकां कॅसिनो कडेन तुका खबर आहा न्हू काँग्रेस हावसाच्या फुडल्यान थंय टॉयलेट आसलेलो. टॉयलेट जो आसलेलो सुलभ टॉयलेट तो टॉयलेट 1.5 वर्सां पर्यंत तो बंद आसलेलो. बंद आसल्या उपरांत तेजो आमी व्हिडिओ केलो की हो बंद आसा म्हणून. जेन्ना आमी व्हिडिओ केलो तेन्नाय बी तेंच्यांनी कांय करूंक ना. वयल्यान लोक थंयसर बसता बिसता म्हटलां म्हणून पत्रे घालून पॅक केले. आतां तुवें पळयलां आतां तूं मजा पळय थंयसर ते खंयच्या तरी हॉटेलवाल्याक दिला आनी ते टॉयलेट गायब टॉयलेट गायब. आतां आझाद मैदानाचेर जी टॉयलेट आहा ते अवथंयसून काय न्हू म्हटल्यार 2000 लांबीसून एक किलोमीटर एक किलोमीटर जावंक शकता ते. 1 किलोमीटरसून लोक हांगा जे टायट जावन भोंवतात थंय ते येवन हांगा मुतले हय आझाद मैदानाचेर मुतले. थंय सगळे पाड धरून रस्त्यार सकाळी फुडें जर पावस ना जाल्यार घाण वास येता. सिटी कॅर करपाचें ना फक्त तुमकां जोडूंक जाय म्हणून तुमी कितेंय करता कितेंय सगळें नाका जाल्लें वता.